ज्या घराचें हें तांकां मेळ्ळां तेंची नांवां शालिनी आनी शालिनी माधुरी, शालिनी आनी तांकां सगळ्यात पयलीं तुमच्या दोगांयचें अभिनंदन करता की बरें एक रमेश तवडकर हाणें आपल्या संकल्पनेन अशें पूर्ण गोंयच न्ही जाल्यार संपूर्ण गोंयाक कसो एक आदर्श घालून दिल्लो आसा की कसलीय गोश्ट जर थरयली जाल्यार ती जायना कित्याक जाता. त्या वेळाचेर फक्त आपले निश्चय आसपाक जाय, दृढ निश्चय आसपाक जाय. आनी अशे तरेन ताणें ते सुरवात केल्ली स्कीम म्हणटा त्या वेळाचेर, त्या वेळाचेर हांवूय हांगा आशिल्लो आनी श्रमदामान प्रत्येकान इल्लो हातभार लावन अशें करप म्हणजे तातूंत भितर एक हे पयलीं चलताली. म्हणजे जुन्या वेळाचेर कोणी म्हणटाले एकमेकाक हातान हात घालून अशी कामां करताली ही संकल्पना आतां ह्या वेळाचेर कोण अशें एकमेका खातीर करना, पण तें एक गांवपण आनी घरपण आनी आपलें एक मनीसपण टिकोवन दवरपाची सारकी संकल्पना ताणें केली. आनी तुमकां आयज ह्या घराची चावी 38 घरां जाली म्हणजे ताजी मोग कितली आसती पळयात, ते 38 घराची चावी. आनी तुमचें अभिनंदन करता. फाल्यां आमचो घर म्हळ्यार भारतीय जनता पार्टीचो स्थापना दिवस, आमचो 46वो स्थापना दिवस फाल्यां 46. आनी 46वो स्थापना दिवसाचे पयले दिसा आनी तुमचे दुसरे भाशेन जाल्यार फाल्यां रामनम. म्हणजे रामाक सुद्दां घर नाशिल्लें थंय, तें घर तेन्ना कोणें मोडलें बाबारान आनी मागीर ताका 500 वर्सां वाट पळोवची पडली कोण येवन घर बांदतलो काय म्हणून. पण ताका ते कोर्ट कचेरी सगळें करून जगत रंजीत असो इतिहास आशिल्लो अशा रामाक सुद्दां रामाच्या अयोध्येक येदें व्हडलें मंदीर साकार जावपाक वेळ लागलो. आनी ताकाय फाल्यां त्या ह्या हातूंत भितर मंदिरांतल्या हातूंत भितर फाल्यां वर्सां पूर्ण जाता. आनी म्हणून म्हाका दिसता की योग्य असो वेळ आसा असो ह्या वेळाचेर हें सुपूर्द करप सगळ्या रामनवमीच्यो परब्यो. आनी तुमकांय मागता तेचो बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें आनी अशेंच आरोग्य आनी धडाडीन रमेश तवडकराक मेळचें. ताजे कितले तर 38 न्ही 100 जाले, 100 हांगाच न्ही, आतां तो केरळाक बीन गेला थंय सुद्दां वायनाड केरळाक भुकंप हें आयलो थंय पूर आयलो थंयची घरां गेली थंय सुद्दां बांदपाक गेला. ती मनीस थंय मतां ना अशें पळय ताका, म्हणून थंय मतांची कोण तरी केन्ना आशा आसता आं मत मारल्यारूच मेळटलें बीन अशें बीन म्हणून ते थंयच्यान तो केरळा पर्यंत गोंयच्या आनी खंयच्या वाठारान कोणें सांगलें थंय सुद्दां वचप, कसलीच अपेक्षा कांयच ना. वायनाड ताका काय मतां मेळचें ना, दुसऱ्या मतदारसंघांनी ताची तोखणाय जातली, मतां मेळची ना, पूण वायनाड सारके हातूंत सुद्दां वचून थंयच्या लोकांक एक मनशाक जिद्द जाय ती जिद्द ताणें धरल्या. म्हणून देवा कडेन मागता की तुमचो सगळ्यांचो तरी आशिर्वाद असो रातचो एक आनी तत्वाचेर जे भारतीय जनता पार्टी वता त्या तत्वाचेर म्हणजे सगळे स्तराचेर जो मनीस आसा ताका सगळें कितें मेळचें, घर लायट उदक वेवस्था आनी ताजी घरान बी काम धंदो सगळें, ती संकल्पना साकार करपाक तुमचो हातभार लागचो इतलें मागता. हांव खुशी जालो की म्हाका आयज हांगा मेळावो आशिल्लो त्या मेळाव्याच्या निमतान ह्या 2 घराचे चावी सुपूर्द करपाक म्हाकाय चान्स मेळ्ळो. त्या श्रमदामान भितर म्हजें तें इल्लें चावी दिवपाचें श्रम आसा. पयलीं कशी तें घर आसली तुगे परिस्थिती? मातये आसलें सामकें आनी बेश्टें दार नासलें घरां हाडलें हांव बेश्टें पयलीं जाणटे लोक रावता तशें. आनी मागीर सरा सांगलां, सरान मातशें सगळ्यां हातभार सगळ्यान हेल्प केली जाल्यार मागीर परिस्थिती तशी आसली. नळे आशिल्ले काय बेश्टे कितें आशिल्ले? बेश्टे नळे आसले. आनी कितले व्हडले आशिल्ले? इतले व्हडले आशिल्ले काय सामके बारीक आशिल्ले? सामके बारीक आसले. ओके. आनी तुमी घरांत कितले जाण रावताली? घरांत 8 लोक रावताले. 8 जाण. मागीर कशी कितें दीस काडटाले तुमी? कशे दीस काडून कशें म्हणून सांगपाक ना. आतां सद्या कितें दिसता तुका? आतां सद्या बरें दिसता. आतां सामको सरान ती मोयटोटा आसा, उमेदीर आसा, जाल्यार म्हाज्या घर जाल्लें. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.